नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमच्या सगळ्यांक मायमगाचे होकार सगळ्यांक बरी दनपार आवडेत आणि दीप्ती काकोडकरांच्या लंच टाइम बुलेटिनाक सुरुवात करता सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो। भलायकी सेवा संचालनालयाच्या फुडाकारान गोंयांत संसर्गजन्य रोगांच्या पूर्व निदाना खातीरचो अभ्यास मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांची माहिती। नव्या शैक्षणिक वर्साच्या निर्णयाविशीं पालकांची उच्च न्यायालयात याचिका दाखल। निर्णया फाटलो हेत आणि परिणामांची माहिती सरकार उच्च न्यायालयात करतले सादर। ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमांची माहिती। पर्वरी उड्डाणपुलाच्या बांदकामाक उपराशिल्लो देव खापरेश्वराचो विशय पावलो संसदेत। थळाव्यांचो विरोध आसूनय मोडलें देवूळ। दक्षिण गोंय खासदार विर्यातोर उक्तायली खंत। रेल्वे दोट्टीकरण जहाज येरादारी संदर्भातल्या विधेयकाचेरूय जाली चर्चा। गोयचे जिल्हा पंचायत नगरपालिका आणि 2027 विधानसभा वेंचणूक आप लढतले स्वबळाचेर। काँग्रेसीचेर विश्वास नाशिल्ल्यान घेतले एकलाच चलोची भूमिका। आपाच्यो केंद्रीय फुडारी आतिशी सिंगाची घोषणा। रोरो फेरी फुडल्या 2 महिन्यांत सेवे खातीर उपलब्ध सांगता न्हंय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसाय। सोलर फेरी कोफुसांव अजूनय सुटना। आणि गोंयांत काँग्रेस नेतृत्व बदलपाचो ना विचार। वावड्यो पुरायपणान चुकीच्यो सांगता काँग्रेसीचे गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरे। आता खबरो विस्तारान। एप्रिल सावन सुरू जावपी नव्या शैक्षणिक वर्साच्या निर्णयाक पालकांनी विरोध करून उच्च न्यायालयात हे विशीं याचिका दाखल केल्या। सगळ्या शिक्षण तज्ञांनी मेळून विद्यार्थ्यांच्या हिता खातीर हो निर्णय घेतला। सुरवेक अडचणी येतल्योच पूण तांचे कडेन जुळोवन घेवन गरजेचे आसा अशें ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी सांगलें। तशेंच हो निर्णय घेवपा फाटलो हेत आनी परिणामांची माहिती सरकार उच्च न्यायालयात सादर करतले अशें पांगम हांणी सांगलां। See, this petition is filed by some of the parents to say that this change in status of the academic year from this academic year or year onwards is not done properly, in the sense that they say that there was no proper consultative process, there was no proper debate. Those type of allegations are made. But as a matter of fact, there were detailed discussions, debates, and there were studies conducted based on that change has been adopted. So therefore now, today the matter came up, this issue was raised, we explained to the court that this change has happened after due deliberation. Now the matter is fixed after 1 week. For the purpose of filing of the reply, we will file the reply. Central government will also file a reply. We will place before the court what debates that took place, what were the deliberations, what was the decision of the government in the file, that will be disclosed to the court. When we explained to the court that as far as this change is concerned, even the last year, this academic year was supposed to hold the classes, or it was supposed to end in the and 30th of April. And this year also up to 30th of April there will be classes, but there will be classes only up to 11:30. Thereafter there won't be classes. This will happen up to 30th of April, and in June the classes will resume. We tried to explain to the court that this is not going to prejudice so much to anybody. In fact, we pointed out to the court the fact that the classes are supposed to start at 11:30. It's itself an indication that due precautions are taken. The government and the experts, that is the education department and all academicians, they are well aware of the problems, and they have taken a decision in the interest of the students. In fact, this is one step towards the implementation of the new education policy. There is a delay as far as the state is concerned, but the rest of the country has already moved on. In fact, this is not the only time or only board or only state where this starting of the academic year from April is contemplated. In fact, there are several other states and several other boards under which this academic year starts on this particular day. So it is something which in my view is required, and that is the view of the state government also, that is for the betterment of the student and betterment of the education system as such. So this initial hiccups and opposition, we can understand that, but I think we should adjust, and now we should move on with this. So that is what we pointed out to the court, and the court has given us time to file a reply. There is no stay or anything granted by the court. पर्वरी उड्डाणपुलाच्या बांदकामाक लागून उपराशिल्लो देव खापरेश्वराचो विशय संसदेत पावलो। हो विशय दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हांणी संसदेत मांडलो। ते भायर तांणी रेल्वे दोट्टीकरण जहाज येरादारी संदर्भातल्या विधेयकाचेरूय चर्चा केली। पळयात पुराय बातमी।
परवरी उड्डाण पुलाच्या बांदकामाक लागून थळाव्यांचो विरोध असताना तशेंच कोणाकूच विश्वासात घेनासतना देव खापरेश्वराचें देवूळ मोडलें. मजगतीं गोंयांत कोळशाची येरादारी सुरळीत जावचे खातीरूय सरकाराचे यत्न सुरू आसात. रेल्वे दोट्टीकरणाक विरोध करपे आड लेगीत गुन्यांव नोंद जातात. गोंयांत कोळसो नाका ह्या मताचेर आपूण ठाम आसा तेन्ना उदरगतीक तेंको दितना राज्याच्या पर्यावरणाचो विचार सरकारान करपाक जाय अशें दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विर्यातो संसदेत उलयलो. And as irony would be, today we are again become slaves of a trade which has come by sea, where the coal is being brought from Australia, and when it comes to the Mormugao Port Trust, which is now Mormugao Port Authority, again the coal has to go to other states like Maharashtra and Karnataka. So they are expanding tracks, they are expanding roads, and in the bargain, the beautiful state of Goa is getting destroyed. To the extent, a few days back, even the iconic, most revered temple of Lord Kapreshwar was demolished by authorities to facilitate this expansion. For what? And people who tried to save the temple have been booked. Even yesterday, sir, for facilitating this coal trade, when they were trying to expand the railway tracks, even the sarpanch, a lady sarpanch, has been booked by the authorities. Even the local authorities have become agents of the central agency to suppress. मजगती जहाज येरादारी संबंधित आशिल्ल्या विधेयकाचेरूय संसदेत चर्चा जाली. वेपार करतना ह्या मार्गावेल्यान आयात आनी निर्यात सुरळीत करपा खातीर तशेंच येवपी आडमेळी पयस करपा खातीर कस्टम खात्याच्या आधुनिकीकरणाचेरूय कॅप्टन विर्यातोन भर दिलो. आयकात. Some of the related problems plaguing the shipping industry are container shortage, surge in freight rate and shipping cost, shipping delays at the ports, and turnarounds at the ports. Now, some of the major problems are at customs and immigration. Complex documentation, inaccurate or incomplete paperwork, goods misclassification, valuation issues, delays due to strict regulations, potential for corruption, lack of transparency in the process, and difficulties with classifying restricted or prohibited items, often leading to significant delays in import and export shipments. Key points about custom clearance issues in India at the ports are documentation challenges, missing or incorrect information on customs declaration, invoices, and other required documents that can cause delays. Incorrect classifying goods can lead to incorrect duty calculations and clearance issues. Valuation disputes. Disputes over the assessed value of imported goods can lead to delays and additional charges. Regulatory barriers. Complex system of import and export regulations, including restrictions on certain items, which can be difficult to navigate. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयचे जिल्लो पंचायत नगरपालिका आणि 2027चे विधानसभा वेंचणूक आप स्वबळाचेर लढटले. काँग्रेस विश्वासात घेवपा सारकी नाशिल्ल्यान आमी काँग्रेसी कडेन युती करचे नात. फाटल्या वेंचणुके उपरांत काँग्रेसीचे 8 आमदार भाजपात आयले. लोकांचो काँग्रेसीचेर विश्वास नाशिल्ल्यान आमी एकला चलोची भूमिका घेतल्या अशी घोषणा पक्षाच्यो केंद्रीय फुडारी आणि दिल्लीचे आदले मुख्यमंत्री आतिशी सिंग हांणी केली. Preparing for elections. After the Delhi elections, Amit sir said that alliance with Congress is the only way forward. What about 27 elections? Are we going to go solo or fight elections with Congress? We are preparing to fight solo for the upcoming ZP elections, the municipality elections, and the 2027 assembly elections. So you are saying there will be no alliance with Congress in 27? There will be That no is- alliance. Aam Aadmi Party will be fighting on its own. Will there be some room, because 2 years is a long time in politics, or we have taken a call? As of now, Aam Aadmi Party has decided that we are going to contest all 3 elections, the Zilla Parishad elections, the municipal elections, and the assembly elections on our own. Why no alliance, ma'am? Is there a Well, reasoning, it is very arithmetic? clear that Congress cannot be trusted. Last time, 11 MLAs from the Congress won. 8 of them have gone into the BJP. Only 3 are left. And this is not the first time. In the previous government also, almost 80% of MLAs. Last time also, I think there were only 3 MLAs left. 1 MLA left. All of them went into the BJP. So how can the Congress party or their leadership or their MLAs even be trusted with an alliance when Congress MLAs after winning elections go into the BJP?
रोरो फेरी फुडल्या 2 महिन्यात सेवे खातीर उपलब्ध जातली अशें न्हंय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें. फुडल्या 15 ते 20 दिसांत ही फेरी न्हंय येरादारी खात्याक मेळटली खंय, पळयात पुराय बातमी. रोरो फेरी बांदपाचें काम निमण्या पावण्यार पावलां. फुडल्या 15 ते 20 दिसांत ह्यो दोनूय फेरी बोटी न्हंय येरादारी खात्याक मेळटल्यो. ह्यो फेरी मेळ्ळे उपरांत फुडल्या 2 म्हयन्यांत त्यो लोकांच्या सेवे खातीर उपलब्ध आसतल्यो अशें न्हंय येरादारी खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें. एके वेळार 15 ते 20 गाडयो घेवन वचपाची क्षमता ह्या फेरी बोटींनी आसतली खंय. रोरो फेरीज आमी 2 हाडटात, तेची ऑर्डरी गेल्ली आसा आनी तेचे मॅन्युफॅक्चरींग ऑफ रोरो आमी ते गोंयानच एक आमच्या गोंयचो कॉन्ट्रॅक्टर तो करता अँड ही हॅज बिल्ड दी रोरो फेरीज आनी ह्यो रोखड्योच आमी सर्वीस घालतले. आतां पर्यंत आमचे जे रोरो फेरीजाक बाकी इन्फ्रास्ट्रक्चर लागता तो मातसो कळाव जाल्लो आसा, पूण काम जोरान चालू आसा. इनिशियली ते डिले जाले फॉर वॉन्ट ऑफ प्लेस, कांय डिस्प्यूट्स आशिल्लीं ती सगळी रिजॉल्व जावन आतां आमच्या दोनी सायडींनी रोरो फेरीक इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे त्यो बोर्ड जावपाक वचपाक हें सगळें जाल्लें आसा. सो विदीन 2 months आमी रोरो फेरीची सर्वीस सुरू करतले. म्हणजे रोरो फेरीजाचें हें आसा पळय न्ही, इट इज एट द लास्ट म्हणजे 15 दिसांनी आमकां रोरो फेरीज आमच्या हातान येवपाक शकतात. ही कॅपेसिटी म्हणजे आमकां एट ए टायम सादारण ती 12 ते 15 व्हेकल्स वचपाक शकतात आनी ती एका सायडीन आयली दुसरे सायडीन वचपाचें कळ्ळें. फर्स्ट इन फर्स्ट गो दुसरे वटच्यान आनी ताका टर्न मारपाचें हें कांय ना. सो आमी आतां रिबंदर टू दोनी थीच घालतले फर्स्ट इन्स्टन्स आनी ताजे जे परफॉर्मन्स आसा ते पळोवन आमी मागीर दुसरे कडेन ज्यो हॅवी बिजी रोड्स आसात ते आमी उलयल्ले आसात ते करतले. आमचो विचार आसा की रोरो फेरीज जर बरी चल्ली जर जायत तसली रोरो फेरीज हांगा येवपाक जाय. बेती म्हणजे ते रोखडेच जावचें ना, ताका परत दुसऱ्या वर्साच्या बजेटान भितर घालून ते करून घेवं. दुसऱ्या वटेन सोलर फेरीचे कुफुसांव अजूनय सुटना. हे बोटीचो वापर जाय नाशिल्ल्यान ती पर्यटना खातीर दिवपाचो आमचो प्लान आशिल्लो. ते खातीर निविदाय काडिल्ली, पूण कोणेच फुडाकार घेवंक नाशिल्ल्यान ती फेरी तशीच पडून आसा. आतां ती भायल्या कोणाक तरी दिवन ती वापरात हाडपाचो आमचो विचार आशिल्ल्याचें मंत्री सुभाषान सांगलें. सोलर फेरी बोट ही हायब्रीड फेरी बोट, ताका खुबशे म्हणजे तो फर्स्ट एटेम्प्ट एक एक्सपेरिमेंट आशिल्लो. हांव येवचे पयलीं गेल्ली ती पयलींचो जे हें आशिल्लें, हांव आयलो तेन्ना ती सोलर फेरी बोट येवंक नाशिल्ली, फक्त आमी ते इनॉग्रेट केल्ली. सोलर फेरी बोट आमी खूब कडेन घालूनय पळयली, म्हणजे तशें आमकां हें मेळना. सोलर फेरी बोट बांदला पळय न्ही तातूंत भितर व्हेकल्स वचना कळ्ळें न्ही, तातूंत भितर तुजे 2 व्हिलर 4 व्हिलर वचना, ती फक्त पॅसेंजर आसा आनी फक्त पॅसेंजर चलना खंयच्याच रुटाचेर. सो आमी ती हायर करपाक पळयताले टुरिजमा खातीर. जे ट्युरिस्ट येतात ते तांकां फिरोवन हाडपा खातीर ते आमी टेंडर काडलो, ताकाय कोणाचो रिस्पॉन्स ना जालो. आमी ती फेरी बोट 2 म्हयने दुसरे कडेन चलोवनय पळयली, थंय रिस्पॉन्स ना जालो. सो आतां आमी पळयतात एक फावटी हायर करून जर कोणी घेता आनी ती फॉर वॉट एवर रिजन पॅसेंजर हें न्ही पूण ती टुरिजम बेस सो रेंटाक जर सर कोणाक शूटिंग बिटींग फिल्म जाता तांकां बी ते आमी हें करता न्ही, ते आउटसोर्स करतात आनी ते तांणी करपाचें. सरकारा कडच्यान ह्यो गोश्टी जायना. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयचे काँग्रेस नेतृत्व बदलपाचो सद्याक तरी विचार ना. सद्याक ज्यो वावड्यो उठल्यात त्यो पुरायपणान चुकीच्यो आशिल्ल्याचो काँग्रेस गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरे हांणी सांगला. सद्याक जो प्रदेशाध्यक्ष आसा ताका बदलपाचो कसलोच निर्णय जावंक नाशिल्ल्याचें ठाकरेचें म्हणणें. काँग्रेसीचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकराक काडून उडोवपा वेल्यान राजकी पावंड्यार आरती परती चर्चा सुरू आसा. हे फाटभुंयेर काँग्रेसीचो गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरेक विचारल्यार ते सांगतात गोंयांत नेतृत्व बदलाचो सद्याक तरी कसलोच विचार ना. सध्याचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकराक काडून उडोवपाचो निर्णय पक्षीय पावंड्यार लेगीत जावंक नाशिल्ल्याचें ताचें म्हणणें. सर 1-2 अशा बातम्या कुठेतरी व्हायरल होत आहेत. आता त्या खऱ्या खोट्या माहिती नाहीत. असं म्हटलं जातंय की काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष जे आहेत गोव्याचे अमित पाटकर यांना कुठेतरी काढण्यात येईल आणि नवीन प्रदेशाध्यक्ष जो आहे त्याची नेमणूक करण्यात येईल. ह्यात काही तथ्य आहे का? मला कळत नाही. अलीकडे अशा प्रकारच्या बातम्या काही लोक पेरण्याचा प्रयत्न करत आहे. परंतु एक बदल कुठला करायचाही असला तर अधिकृत माझ्याकडनं जोपर्यंत मी हे करत नाही तोपर्यंत कुठला बदल आहे अशा प्रकारच्या बातम्या देणं मला तरी वाटतं की ते चुकीचं होईल. म्हणजे पडताळून पाहून बातमी कुठलीही दिली पाहिजे असं माझं मत आहे. आणि त्यामध्ये जर कुठे बदल व्हायचा असेल भविष्यामध्ये
तर ते माझ्या माध्यमातूनच आपल्यापर्यंत येईल ना. ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटीच्या माध्यमातूनच ते होऊ शकतं. परंतु असं बातम्या पेरण्याचा जो प्रयत्न आहे त्या कुठेतरी थांबलं पाहिजे. म्हणजे सध्या तरी तसं काही बदल होणार नाहीये. नाही, याच्यामध्ये काय बदल नाही आहे हे उघडच आहे. कारण जे प्रेसिडेंट आहेत, प्रेसिडेंट त्या ठिकाणी काम करतायत. पण ज्या वेळेला काही जो निर्णय होईल तो ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटी कळवेलच ना. पण तोपर्यंत कुठल्याही बातम्या कोणाही आपल्या माध्यमांना देणं तर मला वाटतं ते चुकीचं आहे. ते सो हे जे बातम्या पेरतायत ते स्वकीय आहेत की काय पक्षांतर्गत कुरघोड्या असू शकतात का? या काय वाटतं तुम्हाला? नाही, याच्यामध्ये मी तेच तुम्हाला म्हणतोय की शेवटी त्या म्हणजे पक्षाच्या जे अधिकृत सोर्स जो आहे ना त्यांच्याकडनं काही आल्याशिवाय कुठल्याही अशा बातम्या देऊ नये की बदल होणार, बदल नाही होणार किंवा म्हणजे असं काही देऊ नये. कारण जे नेतृत्व आहे, जे प्रेसिडेंट आहे तो आहेच. आणि त्याच्याविषयी कुठल्या तरी बातम्या असं त्याचं हे बाहेर आणणं तर मला तरी वाटतं की चुकीचं आहे. अशा पद्धतीनं कुठेही काही जोपर्यंत निर्णय कुठले होत नाही तोपर्यंत अधिकृत नसतातच. आणि आज जे अध्यक्ष आहे ते आहेतच. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. दिवचलच्या साळातलो फामाद गडे उत्सव येता ते शुक्रारच्यान मनयतले. गड्या निमतान सध्या गावात उमेदीचे लार फाकून तयारी नेटान सुरू आसा. दुसरे वटेन गड्यांचे शूटिंग करपाक बंदी घालपाचो निर्णय देवस्थान समितीन घेतला. महादेव भूमिका देवस्थानाचो गडे उत्सव हे साळगावचे वैशिष्ट्य. होळी पेटले उपरांत दुसऱ्या दिसाच्यान 3 राती हो उत्सव मनयतात. गोंयांसयत देश विदेशातले मेळून हजारांनी भाविक गडे पळोवपाक साळगावांत येतात. हो उत्सव बरे भशेन जावचो म्हणून देवस्थान समिती सध्या कामाक लागल्या. साळगावात जावपी गड्या वेळार भाविकांनी शिस्त पाळची. गड्यांचे शूटिंग करचे न्हय असोय उलो देवस्थान समितीन मारला. गडे आमचे जातात 14, 15, 16 तारखेक आणि आमची 13 तारीख होळी म्हणजे होळी जाता आणि म्हणजे 13 तारीख होळी जाता. होळी जातल्या उपरांत मागीर आमचे ते सकाळी ते होळीचो प्रोग्राम जाता 13 तारीख आणि मागीर 14 तारखेक आमचे गडे स्टार्ट जाता. पण ह्या फावट आमी अशें लोकांक एक रिक्वेस्ट करून सांगपाक केल्या की गड्या बद्दल लोकांक आमच्या गड्या बद्दल आनी गांवांत खूब ऑर्गन आसा. भायल्या गांवांनी भायल्या देशांनी सुद्दां आमच्या गड्या बद्दल लोक खूब चर्चा करतात आनी लोक सांगतात. त्याच्या ह्या फावट आमी अशे स्थितीन लोक जे येतात खूब भावीक येतात, खूब म्हणजे अशें जाता जे खरेंच गड्यांक येतात. तेका लागून आमी लोकां कडेन एक रिक्वेस्ट करून लोकांक हांव सांगता ह्या फावट आमी जे आमचे पळय रोड आहा जे दोमाशे एक आहा कासारपाले आमी एक दोडा मार म्हणजे महाराष्ट्रांत येता त्या सायडीन मारता. जाल्यार ह्या लोकांनी ह्या फावट आमी अशें केलें की लोक येवपाचे आनी तेंच्यांनी मातशें जाता तितले बेगीन येवपाचें आनी आमकांय सहकार्य करपाचें, आमकांय त्या लोकांनी मदत करपाची. ह्या बद्दल हांव रिक्वेस्ट करता लोकां कडेन आनी लोकांनी टायमार येवपाचें आनी जे कितें आमचे प्रोग्राम आहा तो आमचे गड्यांचो जो उत्सव आहा तेजो भोग घेवपाचो आनी तेजो शोध घेवपाचो भोग घेवपाचो. आनी त्या लोकांनी सगळे आपले हेतूंतून मनासून आनी आपल्या हेतूंतून उत्सव पळोवपाचो आनी बरें करून वचपाचें हे हांव त्या लोकांक रिक्वेस्ट करता. ह्या फावट आमी अशें केलें सगळ्या गांवांतून बँड बीन जाले पयले अशें दीस जाले तेजो बरो म्हणजे तो तेका खबर ना शूटिंग काडून येता आमी काय तेका सांगप खबर तूं भायरसून येयलो आनी तो बरो बरो म्हणजे तरी सहज असो गड्याचो फाटल्या मतान येता थंय तांणी फोटो घालप तितक्यान गड्यांनी तो मोबायल घेवन हे केलो आनी तेका गड्यांनी पोस्ट केलो मातसो ते काडून तितक्या लोकांनी कितें केलें तो मोबायल व्हिडिओ काडून घेतलो आनी तेका सांगलें अशें आसा. म्हणून आमी कितें करता आतां ह्या फावट अशें जालें की कसलीच जेन्ना आमची देवस्थान चालू आसता गडो दिवपाचो आसता त्या टायमार देवाची आमच्या राखणदाराची फेरी आसता त्या टायमार सुरू दाखोवची तेन्ना लोकांनी जाता तितले तेचे मोबायलार शूटिंग काडपाची ना हे लोकांक हांव रिक्वेस्ट करता. कितें जालें फाल्यां तुवें फोटो काडल्यात कितें फाल्यां तुमकां त्रास जालो तर तेका जबाबदार देवस्थान आनी ता देवस्थान ना. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. म्हादयचे उदक मलप्रभेत व्हरपा खातीरच्या कामाक कॉन्ट्रॅक्टराची नेमणूक केल्या. मुख्यमंत्री सिद्धरामय्यान अर्थसंकल्पीय भाशणात म्हत्वाची म्हायती दिली. हाचेर विचारल्यार गोंयचो मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत म्हणटा तांच्या अर्थसंकल्पाचेर आपूण कित्याक उलोवं. म्हादय उदका लवादान गोंय, कर्नाटक आनी महाराष्ट्राक कितलें उदक दिवप हाचेर निवाडो दिला. हे निवाड्याक गोंय सरकाराक सुप्रीम कोर्टात आव्हान दिलां. मजगतीं म्हादयचें उदक मलप्रभेत सोडपा खातीर कर्नाटक सज्ज आसा. ते फक्त वाट पळयतात ते आवश्यक आशिल्ल्या पर्यावरणीय मान्यतायेची.
3 दिसा फाटी अर्थसंकल्प मांडटना म्हादेचे उदक मलप्रभेद व्हरपाच्या कामा खातीर कॉन्ट्रॅक्टराची नेमणूक केल्ल्याचे कर्नाटकाचो मुख्यमंत्री सिद्धरामय्यान सांगले. जाल्यार हाचेर गोंयचो मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंताक विचारल्यार तो म्हणटा तांच्या अर्थसंकल्पाचेर आपूण कितें उलोवं. त्यांच्या बजेटान कितें केलें तेजेर हांव कितें उलोवं. म्हादेच्या बाबतींत आमी सिरियस आसा. हांवें पयलींच सांगलां तो इट इज इन द सुप्रीम कोर्ट. पण हितून काय मिळालं ना कितें केलें तो सुप्रीम कोर्टात मॅटर ना ते म्हणटा ती मातशी फोर्स लावपाक जाय म्हणजे कोर्ट लायक कर्नाटकाक पर्यावरणीय मान्यताय मेळच्या पयलीं गोंयच्या शिष्टमंडळान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीं कडेन व्यथा मांडप आवश्यक आसा अशें म्हादय बचाव अभियानाचे राजेंद्र केरकर उलयले. एकंदर कशें आसा न्हू, काल सिद्धरामय्या जे आसा मुख्यमंत्री कर्नाटकाचे तेंच्यांनी स्पश्ट केल्लें आसा की अर्थसंकल्प जो जाला तेंचो तेतून तेंच्यांनी तरतूद केल्या कळसा भांडुरा प्रकल्पा खातीर. हेच्या पयलीं कळसाचें काम जें आसा तें कणकुंबी पुराय जाल्लें आसा. आतां भांडुराचें काम जें आसा तें निर्शें सुरू करताले जाल्यार तांकां पर्यावरणीय आनी वन्यजीवाच्या नदरेंतल्यान जे परवाने आसा ते घेवपाक जाय. आनी सिद्धरामय्यान स्पश्ट केल्लें आसा की आमी परवाने घेवनूच हे काम करताले. खरें म्हणजे ह्या विशयाच्या संदर्भात गोंय सरकारान आतां खूब दक्ष रावपाक जाय की एका प्रकल्पाचें काम ते पुराय केलां आनी दुसरें काम जें आसा तें सुरू करपाच्या पयलीं जर तांकां आमी केंद्र सरकारा कडेन किंवा विशेषता आमी प्रधानमंत्र्या कडेन शिष्टमंडळ व्हरून आमची व्यथा जर मांडली की बाबा ही कळसा भांडुरा हलतरा सुर्ला हे जे 4 नाले आसा तेंचे उदक गोंय वाटेन येता ते जर तेंच्यानी वळोवन येयले जाल्यार तेचे कशे दुश्परिणाम जाताले. कित्याक हे 4 प्रकल्पच न्हू तर कर्नाटकाचे खूब मोठे प्रकल्प फुडें येवपाचे आसा. आमी जर पयलीं तांकां आड मेळे निर्माण केले, आडकाठी निर्माण केली जाल्यार म्हाका दिसता की आमी आमची म्हादय वाचोवपाक खातीर यशस्वी जाताले. हो जो एकंदर विषय आसा तो एखादे राज्य आसा आनी त्या राज्याचो प्रमुख आसा तो आपल्या राज्याचे महत्व आपल्या राज्याची जी सोय आसा ती सदांच पळयतालो आनी त्या नदरेंतल्यान सिद्धरामय्या जो आसा तेंच्यांनी अर्थसंकल्पान ह्या पैशांची तरतूद केल्लेली आसा ह्या प्रकल्पा खातीर. कशें आसा न्हू ते सरकार जे आसा कर्नाटक ते पयलीं पासूनच खूब दक्ष आसा आनी ते सातत्यान प्रयत्न करीत आसा की खंयच्या रितीन आमी प्रकल्पाचें काम जे आसा ते फुडें व्हरताले आनी त्याच्या खातीर ते त्या दृष्टिकोनांतल्यान सदांच यत्न करीत आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. बनावट आणि मरण पाविल्ले 6,000 लाभार्थ्यांची नावां दयानंद सामाजिक सुरक्षा येवजणेंतल्यान कुशीक काडल्यात. बनावट लोकांकडल्यान पयशांची वसुली सुरू केल्या. आतां मेरेन खात्यान 13 कोटी रुपया वसूल केल्यात अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसायन दिली. येवजणेचो गैरफायदो घेवप्यांचो तपास सुरू आशिल्ल्याचें मंत्री सुभाष फळदेसायन सांगलें. सिनियर सिटीजनाचे पयशे केन्ना केन्ना 2 म्हयन्याच्या वयर केन्नाच उरना. कारण आमी आतां जो कितें करता आतां समज डिसेंबराचे पयशे तांकां जानेवारीच्या एंडाक नाल्यार फेब्रुवारीक मेळटा पूण केन्ना केन्नाय 2 म्हयने उरता केन्ना केन्नाय 1 म्हयन्याचे बॅलन्स उरता. सो आमी ते एका बरोबर घालपाक पळयताले म्हणजे एक फावटी ते ऑनलायन हाडपाक पूण ते अजून पर्यंत तशें जायना. सो कांय प्रोसेसींग हें आसता ताका म्हणजे सिनियर सिटीजनाचे म्हणजे डायरेक्ट गेले जर जाय जाल्यार आतां खुबशे फावटी आमकां मेळटात की ते एक्सपायर जाल्ल्या मनशांचेर पयशे लोड जायत रावतात आनी हें व्हेरिफिकेशन करपा खातीर आमचे GL आसा किंवा बाकीचे आसात तातूंत भितर ते मातशे टायम काडटा डिले. सो आमकां ते ताजेर आमी कितें तरी हें करपाक पळयतात. कारण आतां आमी पळयलें जर जाय सिनियर सिटीजनाच्या 6,000 लोकांच्या जे एक तर बोगस आनी एक तर मेल्ल्याचेर वताले आमी ते सगळे रिकवरी केले. 6,000 हय म्हणजे आमी आतां तो एक स्लॉट तयार केला आसा की 6,000 नवे घेवपाक मेळटले आमकां. सो हें व्हेरिफिकेशन करता आसतना तो थोडोसो कळाव लागता. सो आउट ऑफ हाऊ मेनी? आउट ऑफ 1,30,000. सो 6,000 तुमी काडल्यात. 1,30,000 खूब जाता. हांव परत एक फावटी प्रेस कॉन्फरन्स अजून ते चालू आसा कारण इट इज ऑन गोईंग जॉब. हाज्याकय खूब मोठ्या प्रमाणान आमकां येतले पूण आमी 13 कोटी परत एक फावटी रिकवर केल्ल्या सादारण म्हणजे हे खूब फाटलो फिगर आसा. आपल्याच्या सायडीच्यान कोण फुडें येता लोक येता बाबा तेंचो केन्ना कोण मेळ्ळो ना ते आतां स्ट्रिक्ट जातले. पयलीं कितें जाल्लें ते कोणाक पडून गेले नाशिल्ले. आतां रिकवरी स्टार्ट जातकीर ते येतले न्ही. ह्या 2 वर्सां भितर आमी खुबशे हे जे आसा पळय न्ही आमचे सॅच्युरेट जाल्ले. आमकां जे दिल्ले पळय न्ही 1,40,000 फिगर तो सॅच्युरेट जालो. नवे घालतले जर जाय जाल्यार खंय तरी एम्प्टी जावपाक जाय. आमी तेन्ना स्क्रुटिनी गेले तेन्ना आमकां कळ्ळें की खूब मोठ्या प्रमाणान जे हांगा अवैध रितीन बेनिफीट तांच्या नांवाचेर ट्रान्सफर जाता ते आमी आतां परत एक फावटी ट्रेस केल्ले आसा. गोंय विधानसभेचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 24 ते 26 मार्च असे 3 दीस जातले. ते खातीर 180 तारांकीत आणि 548 अतारांकीत मिळून 728 प्रश्न आयल्यात. पळयात पुराय बातमी. गोंय विधानसभेचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 24 ते 26 मार्च असे 3 दीस जातले.
त्या खातीर 180 तारांकीत आणि 548 अतारांकीत मेळून वट्ट 728 प्रश्न आयल्यात. फेब्रुवारीतले शियाळी अधिवेशन फक्त 2 दिसांचेच जाल्ले आणि तेन्ना ह्या 2 दिसांच्या अधिवेशनाक लागून विरोधकांनी सरकाराचेर टिकाय केली. मात आता जारी केल्ले अधिसुचोवणे प्रमाण हे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन फक्त 3 दिसांचेच आसतले अशें कळटा. तेन्ना ह्या इतल्या कमी कार्यकाळांत खंयचे म्हत्वाचे प्रश्न आनी विशयांचेर चर्चा जातली हाचेर गोंयकारांचें लक्ष लागून आसा. 24 मार्च ते 26 मार्च अशे 3 दीस गोंयचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन जावपाचें आसा आनी ह्या अधिवेशनाक आमकां मेळ्ळी ते सुत्रां कडल्यान मेळिल्ले म्हायती अनुसार 180 स्टार्ड क्वेश्चन तशेंच 548 अनस्टार्ड क्वेश्चन म्हणजे टोटल 728 प्रश्न ह्या अधिवेशनाक विरोधकांनी तशेंच सत्तेन जे आमदार आसात तेणी घातलेले आसात. आनी हे जे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन आसा तें फक्त 3 दिसांचें आसा म्हणून हेजेर विरोधकांनी पयलीं आवाज काडलेलोच. आनी तेच बरोबर ह्या ज्या अधिवेशनाची जी 26 तारीख आसा म्हणजे निमाणो दीस आसा त्या दिसाक गोंयचे जे अर्थसंकल्प जो आसा तो मुख्यमंत्री मांडूंक शकता. आनीक हे जे 3 दीस आसात ते 3 दीस कशें कितें जातले हे BSc मिटींग जी जावपाची आसा तितून ठरतले. गोमंतक TV खातीर कॅमेरामॅन साहिल खरी बरोबर हांव गौरेश गांवकर पणजेसून. लंच टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. मध्यानराती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाय वांगडा पळयात दिसभराच्यो गरम खबरो सांजेच्या 4 वराचेर गोमंतक टीव्हीच्या टी टाइम बुलेटिनात.